तुम्ही टायगराक सदां तुम्ही अपोज केलो आनी सुकोटा भागांनी पयर टायगर मेळो सो आतां तरी मान्य करता टायगर ना म्हणलं पयलीं टायगर मरप आनी टायगरा विरोध हांव टायगराक मेलो म्हणून ताचें अभिनंदन कोणी मारलं जर जाय जाल्यार तो गुन्नोच आसा. कारण आमी आमच्या भागांनी टायगर हे दैवत मानतात. आमचो विरोध टायगर रिझर्वाक आसा, नॉट टायगर्स. कळ्ळें न्ही. टायगर रिझर्वान भितर सादारण 10,000 20,000 लोक जर तांकां डिस्लोकेट जाता जाल्यार ताचो विरोध आमकां. आनी टायगर रिझर्व म्हणून न्ही. टायगर हे आमचें अस्तित्व आसा. आमी गांवांत भितर टायगराची पुजा करतात, आमचो देव मानतात. म्हणजे वाघरे म्हणून आहा पळय न्ही तो टायगर. सो हांव तें एन्जॉय करना की टायगर गेलो. तांकां पनीश जावपाक जाय. जर कोणी मारला आनी ताजी तस्किरी ताजें कितें करता जर जाय अत्यंत वायट गोश्ट आसा. आमकां ही वायल्ड लायफ प्रिजर्व करपाक जाय, कन्जर्व करपाक जाय आनी तांचें संरक्षण करपाची जबाबदारी आमची आसा. तुमी ते फाटीक येयले म्हणले की ते सायडीक वाघ ना म्हणून चडशे आसता 70 येयले म्हणून. सो आतां थंय सद्या वाघाच्या लागीं आसा वाघ ना. आतां म्हाका तें कन्फर्मेशन कळपाक जाय न्ही. वाघ आसतलो कितें आसा पळय. कशें आसा आतां ओमकार हत्ती आयिल्लो आसा. आतां आमी हत्ती हांगच्यान आसा म्हणपाक जाय न्ही. कितले ते दीस तो आसा जाल्यार विजिटर वाघ आसतले. कळ्ळें न्ही. सो म्हाका खबर ना कन्फर्मेशन. हांव तातूंत भितर हें न्ही. पूण वाघ आसले पसून जाले जर जाय जाल्यार अर्द गोंय टायगर रिझर्व करपाक आनी थंयच्या लोकांक शिफ्ट करतलो जर जाय जाल्यार ताचो विचार जावपाक जाय. टायगर आसा जर जाय जाल्यार तांकां आमच्यांनी मुक्तपणे तो भोंवपाकूय जाता. अशें नॅसेसरिली सगळे लोकांक वॅकेट करून केन्ना तरी टायगर थंय येतलो 10 वर्सांनी म्हणून एक गांवचे गांव जाता. नेत्रावळी वायल्ड लायफ सँच्युरी सगळ्यांक जर काडले जर जाय जाल्यार सादारण 20,000 लोकांक तूं हें कितें करतलो. धरणान काडले आनी तांकां थंय व्हरून बसयले. धरण जालें सॅक्रिफायस जालो. परत वाघ जालो सॅक्रिफायस जालो. प्रत्येक वेळार तेच लोक न्ही. आनी मागणी करतात ते लोक जे आसात मेनी टायगर रिझर्व जावपाक ते थंयचे लोक न्ही. जे आरामान बसलेले आसात पणजे ते आसतले. पूण हाजो अर्थ असो न्ही की टायगराक एखादे वेळ डेथ जाले जर जाय इट इज व्हेरी सिरियस. आमी ताजें समर्थन कोणाचें ना. ताका कडकाची कडक जे कोणी मारले जर जाय जाल्यार ताका शासन जावपाक जाय. पूण एखादा मारला पळय ताचे दात ना, हातीचे पंजे ना. बरोबर हांव तेच सांगता. ताका कडकाक लोक शिकारेक वयता तेंच्यांनी अशें मारलो असो अदम आसा तेंचो. हय कितें आसपाक शकता जाल्यार ते चवकशी जातलीच ताजी. ताचो माग घेवन ताजे सोदून काडपाक जाय. कळ्ळें न्ही. वी वॉन्ट टायगर्स. आमी म्हणजे टायगर नाका हें म्हणनात. फक्त टायगर आसा जर जाय जाल्यार इतके वर्सां ते रावताले तशें रावनी तांकां. पूण तांचेर हें जावपाक जायना. पूण सरकार सदांच अस्तित्व ना म्हणटा जाल्यार हो पांचवो काय हो वाघ न्हू. अरे अस्तित्व ना आमी अशें म्हणनात. अस्तित्व आसतले येतले. आतांय पळय हत्ती आसा पळय तो दिसता. कळ्ळें न्ही. पूण तो आमी गोंयचो म्हणटात अशें ना न्ही तें. तुम्ही म्हणटा की टायगर असले जाता टायगर आसल्यार तांकां तांच्या जाग्याचेर रावपाक जाय आनी कडक निर्बंध घालून आमी जे पोचिंग करतात तांचेर निर्बंध हाडपाक जाय. म्हणून कंप्लीट 60 किलोमीटर बाय 60 किलोमीटर अर्दो गोंय टायगर रिझर्व करून लोकांक खंय घालतले. मागीर 800 वर्सांच्या पयलीं आमचे जे म्हणजे हे आसात लोक रावतात त्या लोकांक हालोवपाचे म्हाका विरोध आसा. पूण टायगर रिझर्व करिना जाल्यार कशें साल्वार जातले टायगर. टायगर रिझर्व करपाक आनी बाकीची जनावरां आतां आसात ती कशी रिझर्व जाल्ली आसा म्हणजे साल्वार कशें जाल्ले आसा. खुबशीं जनावरां जी आतां आसा पळय न्ही ताका कायदे कडक करुया. आतां आमी पळोवपाक जाय न्ही. टायगर रिझर्व जाले पसून टायगर रिझर्व जाले जाल्यार अशें डेथ जावपाक शकना अशें म्हणटा. टायगर रिझर्व जातकच एक लेबल लायले नंतर ते साल्वार कशें जातले. जर टायगर रिझर्व घालून जे तुमी प्रोटेक्शन दिवपाक शकता ते आतां ते टायगर रिझर्व नासतना प्रोटेक्शन दिवपाक शकता न्ही. सो आमी म्हणटात की कायदे हे करचे. टायगर रिझर्वान जे तुमी कितें करपाक पळयता ते वेकेट करनासतना लोकांक थंय करपाक.